आज आम्ही एकूण 5 स्कुलाक हांवें जिंगडे आनीक झोनल ऑफिसर तिसवाडी आणि एडीआय तिसवाडीन विजीट केले. त्याच प्रमाणे गोवा बोर्डाचो चेअरमन आनीक दुसरो आमचो NEP कोऑर्डिनेटर तांणी म्हापशाच्या बाजूचे स्कुलांक विजीट केले. सो आमी बरोबरच अशे वेगवेगळे कडेन गेल्ले पळोवपाक की बाबा कसो रिस्पॉन्स आहा भुरग्यांचो, खरोच कितें प्रॉब्लेम आहा काय कितें हें सगळें पळोवपा खातीर आमी गेल्ले. सो आमकां अशें दिसून आयलें की 90%च्या वयर सगळे कडेन एटेंडन्स आशिल्ली 90%च्या वयर सगळे कडेन एटेंडन्स आशिल्ली. थोड्या स्कुलांनी तर ऑक्झिलियम बी थोड्या स्कुलांनी 100% एटेंडन्स आशिल्ली. सो आमी भुरग्यां कडेन इंटरेक्ट केलें, तेंचे कडेन संभाशण केलें, बाकी कडेन स्टाफा कडेन, हेडमास्टरा कडेन, मॅनेजमेंट खंय उपस्थित आशिल्ले त्या मॅनेजमेंटा कडेन इंटरेक्शन केलें. आनी आमकां पयलीं दीस जाल्ल्यान आनी आमी नवे सुरवातेक ह्या वर्साच्यान एप्रील करतात त्या खातीर आमकां तो फील घेवपा खातीर आमी मुद्दाम विजीट केल्ली. अशी मदीं मदीं आमी एप्रील म्हयन्याक विजीट करतले सगळ्या स्कुलाक. सो तुमकां कितें गमून आयलेलें आसा आतां ह्या विजिटा भितर आमकां अशें दिसून आयलें की आतां एप्रिलाक सुरू करपाचो कांयच दुश्परिणाम कांय ना, उलट बरें जालें. आनीक खुबश्या विद्यार्थ्यांनी आनी शिक्षकांनी सांगलें आमकां बरें जालें एप्रिलाक सुरू केलें तें, कारण एप्रील म्हयनो अदरवायज फुकट वतालो. एप्रील म्हयन्याक वेकेशन म्हणटा ती केन्नाच नाशिल्ली. खूब जाणांचो गैरसमज आहा असो की एप्रील म्हयनो हो वेकेशनाचो म्हण. एप्रील म्हयन्याक वेकेशन ना, एप्रील म्हयन्याक चालूच आशिल्लो. पयलें एप्रील म्हयन्याक एग्जामी जाताल्यो. आतां वेगवेगळ्या कारणां लागून त्यो एग्जामी मार्चाक काडल्यो, फेब्रुवारी काडल्यो, बिकॉज नॅशनल लेवलावयली कॉम्पिटेटीव एग्जामी नंतर जावपाक लागल्यो म्हणून ह्यो प्रिपोन केल्यो. आनी ताका लागून तो नॉन इन्स्ट्रक्शनल म्हयनो जालो. आनी नॉन इन्स्ट्रक्शनल म्हयनो जातकीर भुरगे ऑटोमॅटिकली शाळेक वचपाचें बंद जालें. पूण तो वेकेशनाचो म्हयनो न्ही आनी तो फुकट वतालो म्हयनो, तो आतां वापराक येतलो एकाडेमीक एक्टिविटी खातीर. त्याच बरोबर आनी खूब फायदे आसा तेजे की एप्रिलाक सुरू केल्ल्यान आमकां दोनी टर्म हे समतोल जावपाक लागले. आतां दोनी टर्म वेवस्थीत वांटून घालपाक मेळ्ळे, फर्स्ट टर्म आनी सेकंड टर्म. नाजाल्यार सेकंड टर्मा भितर कांयच एकाडेमीक एक्टिविटी जायनाशिल्ली, तेजी वेगवेगळी कारणां आसात, ती आतां समतोल जाली. त्याच बरोबर 220 दीस जे गरजेचे आहात अंडर NEP, त्याच बरोबर अंडर RTE जे दीस आतां आमकां मेळटले आनी जे मेळोवपा खातीर आमकां खंयचीच सुटी, दिवाळेची सुटी, चतुर्थीची सुटी, क्रिसमस सुटी हे कर्टेल करचे पडचे ना. ताका लागून हेजो भुरग्यांक फायदो जातलो. आतां कितें आसा की खंयची जेन्ना नवी सुरवात जाता तेन्ना थोडो विरोध जाता, थोडो एडजस्ट जावपाक त्रास जाता, हें आमकांय खबर आसा. हो एडजस्ट जावपाक हें जावपाक थोडो वेळ वतलो. हो आतांच फाल्यां एकदम सगळे जाण एडजस्ट जावचे ना, पूण हळू सगळ्याक संवकळ पडटली आनी हो लॉंग टर्माच्या दृश्टींतल्यान बरो हेजो उपयोग जातलो आनी फायदो जातलो. वॉट अबाउट द हॉलिडेज? हॉलिडे 1 म्हयन्यासान 5 विकाची हॉलिडे आसतली. एक मे सान 5 विकाची हॉलिडे आसतली. ओके, जी ही नॉर्मल आसताली वो कर्टेल जालेली आसा? ना नॉर्मल हॉलिडे. ओके, कर्टेल खंयचीच हॉलिडे कर्टेल केली ना. ओके. हो गैरसमज आसा असो दिसना म्हाका. हें मुद्दाम करप जालें, कित्याक तुमी जे कितें मुद्दे आशिल्ले हायकोर्टा मुखार मांडले. हायकोर्ट इज अ फायनली ऑथॉरिटी. हायकोर्टा मुखार तुमी सगळे मुद्दे मांडिल्ले तुमचे. हायकोर्टान आमचें म्हणणें आयकून घेतलें आनी हायकोर्टान जजमेंट दिलो तो वाचून पळयात तुमी. तेतूंत क्लियर म्हणिल्लें आहा हायकोर्टान की तुमच्या खंयच्याच मुद्द्या भितर आमकां सबस्टन्स दिसलो ना. सो तरीकय मागीर हें सगळें जातकीर जेन्ना तेजो आनीक हें जाता तेन्ना तेजो उद्देश आपलो प्रामाणीक आसा असो म्हणपाक मेळचो ना कोणाक. सो वॉट इज युअर मॅसेज टू पेरंट्स एज वेल एज स्टुडंट्स? म्हाजो मॅसेज पेरंट्साक आनी स्टुडंटांक हें करपा फाटलो उद्देश आमचो बरोच आसा आनी तेजो तुमी वेवस्थीत फायदो करून घेवचो इतलेंच हांव मागतां. NEP जेन्ना रुळार येतली, NEP म्हळ्यार फाल्यां सकाळीं NEP इम्प्लिमेंट करता तेन्ना ट्रान्झिशनल फेज 2030 पर्यंत हे अडखळे येत रावतले. हें हांव पयलीं सावन सांगतां. हे फाल्यां अडखळे मोकळे जावचे ना. 2030 पर्यंत जेन्ना सगळीं रुळार पावतली तो पर्यंत हे अशे मदीं अडखळे येत रावतले. पूण हांव इतलो सगळ्याक आश्वस्त करपाक सोदतां सरकाराचे वतीन की 2030 नंतर हे कांयच अडथळे उरचे ना आनी गोंय हें सगळ्या पेक्षा बरें सुस्थितीत आसतलें NEP एडॉप्ट करपा खातीर. ओके, जस्ट वन